ಆದರೆ ನಮ್ಮನ್ನು ಕರೀತಾರೆ ಅಲ್ಲಿಗೆ. ಸೊ ಈ ವರ್ಷ ನಾವು ಅವರನ್ನು ಇಲ್ಲಿ ಕರೆದಿದ್ದೇವೆ. ನಮಗೆ ತುಂಬ ಸಂತೋಷ. ಅವರ ಜೊತೆ ಅವರ ಟ್ರಸ್ಟಿ ಕೂಡ ಇದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲಿ. ಸೊ ನಮ್ಮ ಇವತ್ತು ಮೆರವಣಿಗೆ ಇಲ್ಲಿಂದ ಮಿಲಾಗಿ ಚರ್ಚ್ ತನಕ ಹಬ್ಬಕ್ಕೆ ತಯಾರಿಯಾಗಿ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಆದ ಅನೀಶ್ರವರು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ ಒಂದು ಚಿಕ್ಕ ಸಂದೇಶವನ್ನು ನೀಡಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ. ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವಂತಹ ವಂದನೀಯ ಧರ್ಮಗುರುಗಳೇ, ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವಂತಹ ಸಭಿಕರೇ, ಇಂದು ನಾವು ಯಾರ ಸ್ಮರಣಾರ್ಥವಾಗಿ ಸಂತ ಅಂತೋನಿ ಅವರ ಸ್ಮರಣಾರ್ಥವಾಗಿ ಇಲ್ಲಿಂದ ಹೊರಡಲಿರುವ ಈ ಪ್ರೊಸೆಷನ್ ತುಂಬಾ ಸಂತೋಷದ ಸಂಗತಿ, ತುಂಬಾ ಅನುಗ್ರಹದ ಸಂಗತಿ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಕರ್ತನಾದ ದೇವರ ರಾಜ್ಯಕ್ಕಾಗಿ ಹೋರಾಡಿ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಅವರ ಉತ್ತಮವಾದ ಸಮಯವನ್ನು ದೇವರಿಗೋಸ್ಕರ ಮುಡಿಪಾಗಿಟ್ಟಂತಹ ಅನೇಕ ಸಂತರನ್ನು ನಾವು ನೋಡಬಹುದು. ಆದರೆ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಜೀವನವನ್ನು ಪರಿಶೋಧಿಸಿದಾಗ ಹಲವಾರು ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ನಮಗೆ ನೋಡಬಹುದು. ಪೌಲನು ಕೊರಿಂಥದವರಿಗೆ ಬರೆದ ಪತ್ರಿಕೆಯಲ್ಲಿ 12ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 12ನೇ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ನಾವು ಓದುವರಾಗಿದ್ದೇವೆ. ಕರ್ತನಾದ ದೇವರ ಅಪೊಸ್ತಲರ ಲಕ್ಷಣ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯದಿಂದ ತುಂಬಿದ ಅದ್ಭುತಗಳು, ಅನೇಕ ಅದ್ಭುತಗಳು ನಮಗೆ ನೋಡಬಹುದು ಎಂದು ಪೌಲನು ಬರೆಯುತ್ತಾರೆ. ಹಾಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪುಣ್ಯ ಸ್ಮರಣೆ ಈ ದಿನದಂದು ನಾವು ನೆನೆಸಿಕೊಳ್ಳಬೇಕಾದದ್ದು, ಹಲವಾರು ಜನರು ಕರ್ತನ ಆಚರಣೆಯನ್ನು ನಾವು ನಡೆಸುವಾಗ ನಾವು ಈ ಕರ್ತನಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ, ಎಷ್ಟು ಶ್ರೇಷ್ಠತೆಯಿಂದ ಕೂಡಿದ ಈ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಈ ಪುಣ್ಯ ಸ್ಮರಣೆಯ ದಿನದಂದು ಈ ಸಂತ ಅಂತೋನಿ ಅವರು ಎಂದರೆ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ನಾವು ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದರು, ಯಾವ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನಾವು ಈ ವ್ಯಕ್ತಿಯ, ಈ ಸಂತರ ಪುಣ್ಯ ಸ್ಮರಣೆಯನ್ನು ಆಚರಿಸುವಾಗ ನಾವು ಮಾಡುವ ಒಂದೊಂದು ಕಥನವನ್ನು ನಾವು ಎಲ್ಲ ಪ್ರತಿ ವರ್ಷವೂ ನಮ್ಮ ದೇವಾಲಯದಿಂದ ಸಂಕಟ್ಟು बटला
ಪದಗಳನ್ನು ಬೇಡುತ್ತೇವೆ. ದೇವರು ನಿಮಗೆಲ್ಲ ಒಳ್ಳೇದು ಮಾಡಿ. ಅದೇ ಪ್ರಕಾರ ಟ್ರಾಫಿಕ್ ವಾರ್ಡ್ ನಾವು ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಕೋರುತ್ತೇವೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ದೇವರು ಒಳ್ಳೇದು ಮಾಡಲಿ. ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಕೃಪೆಯಿಂದ ನಿಮಗೆ ಒಳಿತಾಗಲಿ. ಅದೇ ಪ್ರಕಾರ ಈ ಮೆರವಣಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಆಟೋ ರಿಕ್ಷಾ ಡ್ರೈವರ್ಸ್ ತುಂಬಾ ಉದಾರ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಈ ಸಲ ತುಂಬಾ ಜನರು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಎಲ್ಲ ಆಟೋ ರಿಕ್ಷಾ ಡ್ರೈವರ್ एक लाख प्रमुख रीतीने देव बरे करून प्रसाद दिला ताका आमच्या बोलण्याचा अर्थ आहे. बाबू उत्तर जनावर म्हणा असल्याचा माझा पाऊल वगैरे दिसवला ताका राव आन्सर Now let me thank you. Yeah, come. No, we'll offer to Saint Andre. Yes, okay, full good. Yes. Very good. Rosan. Sir, the
उभी राहूया. मोगळ भाऊ बहिणीनो, सांत आंतोनीच्या रेलिकेच्या फेस्ताक तयार जावन नोवेनाचो आज पयलो दीस. ह्या मिसाच्या पयत बलिदानाक तुमकां मोगान स्वागत करता. पयस स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जेजूचे भाव आनी भयण जावचे भाग आमकां फावो जाला. ह्या खातीर देवाक जावं अर्गां. पयस स्नान घेतलेल्या आमी जेजूची सुवार्ता आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी प्रगट करूंक आसा. वसा आनी सगळ्या संवसाराक सुवार्ता प्रगट करा म्हणली सुम्याची आज्ञा आमी पाळोवंक आसा. संवसाराक सुवार्ता प्रगट करतेल्या प्रत्येक जावन धर्मिका आनी भवार्थी लायकां खातीर आमी मागया. प्रस्तुत काळार सुवार्ता प्रगट करतना तांकां दोगदोणी तशेंच मातीरपण सोसूंक मेळटा. सुम्याच्या पाटलावदारांनी हें सोसूंक आनी आमी सर्वांनी सुवार्तेक साक्षी जावंक ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. हे मिसाचें बलिदान दानाक प्रधान याजक आसात बाब मेल्विन डिसोजा कापुचीन. तांकां आमी स्वागत म्हणटा. प्रवेश गीत पान नंबर 38. ह्या पवित्र एवकारिस्ताची त्या सवा हे बरी आसात. एका प्रत्येक त्या सवा खातीर मागोवंक विनंती कर. मी स्थिता आयरीन क्रास्ता विजय तशेंच तांच्या कुटुंबांच्या प्रत्येक त्या सवा खातीर मागोवंक मी स्थिता. आवितास फर्नांडीस वालेन्शिया देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांच्या आत्म्या खातीर मी स्थिता. लुसी वास देवादीन जाल्ल्या हेलेन रोड्रिगस पासून मी स्थिता. लुविसा डिसोजा देवादीन जाल्ल्या MM डिसोजा तिच्या खातीर मी स्थिता. विनोद आनी जुलियट वास आनी तांचे कुटाम ही सर त्या सभा सोम्याच्या पांयां तळ दवरून आमच्या मदींत आसली आमची त्या सभा सांत आंतोनी मारिफात देवा कडेन आमी सांगून ह्या मिसाचे बलिदानांत आमकां आमी तयाराय करया. बाप
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या जेजू ख्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो सांत आंतोनीच्या रेलिकेची परब व्हड उत्सवान तयार करूंक आणि सांगतास ह्या तयारेचो पयलो दीस जावन आमी हांगासर सांगता एकठांय जाले हांव येदोळस सांत आंतोनीचो बावटो आमी वयर उबारन ताका मान केला आणि उत्सवाक एक चलावण आमी दिल्या संत आंतोनीक पवित्र पुस्तकाचेर देवाच्या उतराचेर आणि सुम्या जेजूचेर भोव व्हड मोग आसलो भक्त आसली आज ह्या मिसाच्या वेळार आमी आयकुचें देवाचें उतर आमकां प्रेरण जावन दी आमी सेमसो येवकरिस्त तस सुमी जेजू ख्रिस्त आमकां आमचो भावार्थ जियोंक सकत दिवन दी म्हूण मागता आसतना सर्व धार्मिकां खातीर सुवार्ता प्रगट करतल्या हर एकल्या खातीर आमी मागया सुवार्ता प्रगट करचो कायदो हर एकल्याचो आमकांय तो कायदो बांदता सबारपोटी जेजू बरी खबर ही पत्योवन भावार्थान पत्योवन ती प्रगट करूंक आमी आळसाय दाखयल्या शेळेपण दाखयलां उणेपण दाखयलां असली पदकां उक्ता साखण धूप धरन देवालाचें बक्षणे मागून आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसर देव सुद्दां समकुवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनाशाची रात म्हणून प्रार्थना करून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तूं भावार्थ्यांचो उजवाड आनी आत्म्याचो गवळी तुज्या शेळयांक उतरान सोरोवंक आनी देखीन सोलोवंक भगेवन आंतोनीक पवित्र सभेक तुवें दिलोय ताचे विनवणेन ताणें उतरान शिकयल्लो तो भावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती वाट धरूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्रत्वेच्या एकपणात जियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासनाक सा पावलून रोमागराक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप भावानो इतलें तुमी उडास दवरा तुमची भेट करूंक सबार पोटी हांवें निर्धार केला तरी हर एक पोटी एक नंतर एक अडकळ आयलेले निमती म्हजे प्रयत्न सुफळ जाले ना परगांवांतल्या हेर जातीच्या लोकांमध्ये फळादीकपणी वावुरले वरवीं हांवें तुमचेय मध्ये वावरी जाय म्हणून म्हजी उर्बा कित्याक ग्रीक संस्कृतीच्या लोकांमध्ये
आणि येरामध्ये जाणाऱ्या आणि नेणाऱ्यामध्ये वावुरसो म्हजो कायदो देखून रोमा शहरांत जियेतल्या तुमकांय ही सुवार्ता परगट करूंक हांव उमेदीन आसा. ह्या सुवार्ते विशयंत हांव लजेना, कित्याक सतमंदलेल्या प्रति एकल्याक पयले जुदेवांक तशें हेरांकय तारण दितेली देवाची सकत्ती. कित्याक सुरूतावन अखेर पर्यंत बावर्ता मरिफात देवाची नीत मनशाक कशी लपता तें हे सुवार्ते वरवीं उगडापें केलां. जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, नितीवंत मनीस बावर्त्या मरिफात जियोंक पावतलो. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. आमच्या देवाचे कीर्तन ते तुझी खुशी करू हमेता सर्वेस पोरा यज्ञाने भेटवण्या तुका नाका जाली पूण तुझ्या उतराक मुझे कान उक्ते केले होम आणि दोष परिहार बलियो तुवे मागोक नाय तेतना आपले हांव येता मुळे हावे तय करनो पेरावया. मुझे बोकरे मोजो ताळो आयकता म्हणटा सो मी हांव तांकां वळखता आणि ते म्हज्या फाटल्यान येता. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो मातेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्याने 11 जण शिस घालेल्याक गेले आणि जेजून तांकां मेळोवंक सांगलेल्या दोंगराक येवन पावले. ताका पळयतच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तो वळ पर्यंत वचोंक नासलो. जेजू लागीं येवन
तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या, देखून वचा आनी सोमेस्त पळसांचे सीस करा, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्थान दिया, आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सोर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया, आनी हांव सदांकाल संवसाराची अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो म्हणून उडास दवरा. देवाचे पुतर हे तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, काल आनी पोर 2 दीस व्हॉट्सअपार सोशल मिडियाचेर 2 पिंतुरां ह्यो व्हिडियो मस्त फावटी फायस जालो. म्हाका हे 12 जाणांनी फॉरवर्ड केल्ले, हांवें ते 12 जाणांक म्हज्या व्हॉट्सअपांत फॉरवर्ड केल्यात. पयले पिंतूर पयलें चित्रण जावन आसा 800 वर्सां पयलें आसिसच्या सान फ्रांसिसान इजिप्त गांवाक वचून तेंच्या सुलतानाक मेळचें. दुसरो व्हिडियो काल फायस जाल्लो, पोर फायस जाल्लो. भगवंत पाप साहेब फ्रांसीस अरबी राष्ट्रांत येवन अबुधाबीत तेंच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक तशेंच धार्मीक फुडारी इमामाक वेंगून घेतिल्लें. 800 वर्सां पयलें आसिस सान फ्रांसीस हांवें सुम्याची शुभ वार्ता प्रसार करन मार्तीर जावन मरूंक जाय म्हणली एक आशा व्यक्त केल्ली, पूण ती आशा भगली ना. कित्याक देवाची कुशी ताच्या जिवितांत वेगळीच जावन आसली. रगत व्हरोवन मार्तीर जावच्या बदलाक तृस्नार देवान ताका सुम्याचे पाशावांचे गाय ताच्या कुडीर कंचयले, छापले, आनी त्या दुखींत ते मार्तीरपण घेवन आसिस फ्रांसीस ओर्तो जालो, बागी जालो. आसिस फ्रांसीस इजिप्तांत सुलतानाक वचून मेळोवन जाल्या उपरांत, फाटीं आयल्या उपरांत ताच्या 5 फ्राद भावांक वेंचून काडून तो तांकां आशिर्वाद दिवन मोरोक्को धाडटा. ह्या वर्साच्या मार्चाच्या अखेरेक आमचो बाप साहेब मोरोक्को येता. ह्या 5 जाण फ्रादी पैकी वाटेर एकलो फ्राद हुशार नासतना जाता, भलायकी बिगडटा. तो उरल्या सौगांक तुमी मुखार वचा, मोरोक्को वचा म्हणून तांकां धैर्य दिवन धाडटा. हे सोग फ्राद मोरोक्कोक पावतात. सोम्या विशयांत प्रसार करूंक अरम करतना सोम्या विशयांत जेजू विशयान उलोवंक नजो म्हणली आज्ञा थंय सुलतानान लोकांनी दितना ताणें बंद केलें ना. धैर्यान ताणें सड करतना ह्या 14 जाणां फ्राद भावांची तकली कापतात आनी तांचें मरण थोड्या दिसा उपरांत तांचें मोर्न पोर्तुगालाक हाडल्या वेळार भगवंत आंतोन पोर्तुगालांत अगुस्तीन मेळांत मठवासी जावन येदोळसू याजक जावन जियेतालो. फ्रांसिस्कन फ्राद भाव मोरोक्को वचून मार्तीर मेल्यात, देखून तांचे आदर्श घेवन हांवें एक मार्तीर जावन जियोंक जाय आनी मठवासी जिवीत हांव हांगासर कोवेंतान जियेत आसतना ते मार्तीरपण म्हाका मेळचें ना, देखून हांव फ्रांसिस्कान फ्राद जाता म्हणून अगुस्तिनाचो तो भाव मेळ सांडून तो फ्रांसिस्कान फ्राद जाता.
ताच्या आशे प्रमाणे भगवंत आंतोनीक ताचे वडील मोरोक्कोक धाडतात. मोरोक्कोक पावल्लो आंतोनो सांत आंतोनो परतून थंय सीक पडटा. भलायकी बरी ना देखून पाटी येचे पडटा पोर्तुगालाक. पाटी तो तारवार बसून येता आसतना लारां कठीण आसली देखून तारू ते मोरोक्को बेच्या पयले बेच्या बदलाक इटलीच्या सिसिलीक वचून पावता. आनी थंय सिसिलींत फ्रांसिस्कान फ्राद ह्या आंतोनीची सेवा करतात. आंतोनो बरो जाता आनी फ्राद जावन सालती भोव सरळ जिणी तो जिवन आसता. 1222 फ्रांसिस्कन फ्राद भावांचे आनी डॉमिनिकन फ्राद भावांची याजकी दिक्षा एका कॉव्हेंतांत आसा केल्ली. याजकी दिक्षाचे मीस आरंभ करच्या पयले वडील देखता पळयता सरमांव सांगचो याजक नेमियारलो याजक येवंक ना. तो म्हणलो तो वडील शिकपी फ्रांसिस्कन फ्राद भावांक शिकपी डॉमिनिकन फ्राद भावांक आज सरमांव दिवंक जाय म्हणून विनंती केल्ल्या वेळार कोण फ्रादी रेडी नात. हांवें तयारी करूंक ना. ही अकरेची घडी हांव ना म्हणून सक्कड जायना म्हणटात. तो वडील सांत आंतोनीक आज तुवें या याजकी दिक्षेच्या मिसा वेळार सरमांव दिवंक जाय म्हणून आज्ञा दिता. आनी सांत आंतोनो सरमांव दिता. आनी त्या सरमांव वेळार थंय हजार असो लोक जावन दी हर एक फ्राद जावन दी तांकां कळटा हांगासर आसा एक खरो शुभवर्त प्रसार करचो भगवंत मनीस. ताणें त्या सरमांव वेळार उपयोग केल्ली पवित्र पुस्तकाची जणवाय देवशास्त्राची जणवाय सकड आयकून लोक विस्मीत पावता. आनी ताचो सरमांव ताची हर एक उतरां ताच्या तोंडांतल्यान वळल्ली तांच्या मनाक तांच्या काळजाक लागतात. उपरांत असिसो सान फ्रांसीस सांत आंतोनीक तुवें फ्रांसांत आनी इटलींत देवाचें उतर प्रकट करूंक जाय. सांगातास इटलीच्या बोलोन्या ह्या गांवांत सेमिनरींत याजक जावच्या भावांक तुवें पवित्र पुस्तक आनी देवशास्त्र शिकोवंक जाय म्हणून सांगून ती व्हड जबाबदारी दिता. सांत आंतोनो दुसऱ्या गांवाक देवाचें उतर प्रकट करूंक शुभवार्ता प्रकट करूंक गेल्लो आनी प्रत्येक जावन पादवा गांवांत ताणें देवाचें उतर प्रकट केल्लें. सांत आंतोनो आज मिसाचें बलिदान भेटयता. सांत आंतोनो आज सरमांव दिता म्हूण लोकांक कळीत जाल्ल्या वेळार लोक हरी हरीनी थंय त्या मिसाक वेतालो. अंगडीकार जावं दी हॉटलाकार जावं दी व्यापारिस्त जावं दी हॉटलाची अंगडीची बागलां धांपून ताका आयकोंक देवाचें उतर आयकोंक वेतालो. भगवंत आंतोनीच्या त्या प्रगट जिणेंत ताणें देवाचें उतर प्रगट करता आसतना उणो भावार्थ आसल्या देव पर्यंतचो भावार्थ सोडलो. धर्म विरोधीच्या व्यक्तींचें परिवर्तन तांच्या जिणेंत जालें. भावार्थाच्या सता विरोध इगर्जमते विरोध उलयतल्यांची मनां तो जिखलो. याजक जावं दी बिस्प जावं दी एक सारकी आपल्या आपल्या बेसाची जिणी जियेना म्हूण ताका कळीत जाल्ल्या वेळार डायरेक्ट वचून तांकां आळे तुवें हें अशें जिवनचें बरें न्ही तुजी जिणी तुवें बदलूंक जाय म्हणून सांगचें एक धैर्य ताका आसलें. ताचो सरमांव आयकतना लोक रडतलो दुकान गळयतलो आनी मस्त लोक सोम्यासरशी परत फाटीं आयलो. सांगतास सबार विस्मितां आजापां करून गरजे आकांतांत आसल्यांक तो पावलो. हाच्या पयल्या वचपांत सान पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 वाक्य 16 सान पावलो सांगता
सुवार्ते विशयंत हांव लजना, सुवार्ते विशयंत हांव लजेना, सुवार्ते विशयंत म्हाका कसलीच कवचेणी ना. खंयची अडखळाय असल्यार हांव ती जैत व्हरतां आनी सडीत उर्बा हांव दाखयतां. सांत पावलून सांगल्लीं हीं उतरां सांत आंतोनीक लागू जातात. सुवार्थ प्रगट करतना देवाचें उतर प्रगट करतना सोम्या विशयांत आंतोन उलयतना तो केदींच लजेल्लो ना. हर एक अडखळीचेर तो विरोध तो झुजलो आनी जैत व्हरून मस्त उर्बा ताणें दाखोवन देवाचें उतर प्रगट केलें. तो मरण पावल्ल्या 32 वर्सां उपरांत 1263 नवी पादवांत नवी बजिलिका बांदल्या उपरांत त्या बजिलिकांत सांत आंतोनीचे रेलीक दवरूंक जाय म्हणून तसो फोंडो उस्तिताना ताची कुडीची हाडां उरले सकड अंग जावं दी खंयचे भाग जावं दी सकड धुळीन केल्ले. पूण जीब मात्र फ्रेश जावन तांबडी तांबडी जीव दिसतली. आनी तो फोंड करता आसतना फ्रांसिस्कान वट दिसतो जनरल सान बोनावेंचर थंय हजर आसलो. आनी ही जीबी तांबडी फ्रेश जीब पळोवन सांत बोनावेंचर उद्गारता, ये स्वादीक भागी जिबे तुवें सदांच सोम्याक होगळसिलें आनी सदांच हेरांक तुवें सोम्याक होगळसोंक शिकयलें. तर आज हांव खंडीत पत येतां, तूं एक पुण्यवंत भागी, देवान तुका वर्तो स्थान दिला. संत आंतोन एक धार्मीक, एक रिलिजियस. संत इग्नेशियस लोयोला धार्मीक रिलिजियस. संत फ्रांसीस सावेर मिशनरी जावन भारताक आयिल्लो एक रिलिजियस. संत डॉमिनिक, संत जुआंव बॉस्को, संत जुआंव बर्गमन्स, संत जुआंव ब्रिड्डो सकड रिलिजियस. मदर तेरेसा, सिस्टर फाउस्टिना, संत बेर्नाडिट, सियोनाची संत अविला, कतरीना, अविलाची संत तेरेसा, सिस्टर अल्फोन्सा, सिस्टर राणी मारिया सकड ही धार्मिकां. तांच्या जिवितांत देवाचें उतर शुभ वर्तमान प्रगट केल्ली धार्मिकां ती. आमच्या भारतांत जर तर क्रिस्तांव बाबत आयला तर हाका कारण धार्मिकां. पयलें जावन आयिल्ले फ्रांसिस्कान उपरांत जेजुईट, ताच्या उपरांत डॉमिनीक, ताच्या उपरांत आगोस्तीन याजक येवन हाक्या भारतांत तांणी खरो भावार्थ प्रगट केल्ल्या वरी आज आमकां तो भावार्थ मेळ्ळा. आमच्या मंगळुरांत दादले धर्मीक उणे आसात तरी स्त्रियो सबार आसात. अपोस्टोलिक कार्मेल, चॅरिटी, बेथेनी सिस्टर्स, अर्सुलाइन सिस्टर्स, लिटल सिस्टर्स ऑफ द पुअर, डॉमिनिकन्स, फ्रांसिस्कन सिस्टर्स, मदर तेरेसाची सिस्टरां, येसार्य सिस्टरां अशें धार्मिकां दुसऱ्या रितींनी, वेगवेगळ्या रितींनी, नमुन्यांनी देवाचें उतर प्रगट करणं आसात, शुभ वर्तमान प्रगट करणं आसात. सांत आंतोनो मरणाच्या तडीर आसतना ताच्या कवेंतांत आशिल्ले फ्रांसिस्कान फ्राद सांगाता मेळोन मागोन आशिल्ले. मागता आसतना सांत आंतोनीचें तोंड परजळतालें. तो वळो थंय हजर आशिल्लो एक भाव लॉरेन्स सांगता हेर भावांक, आळे सांत आंतोनीचें तोंड मुखामळो मैजे बरी परजळता. हे आयकल्लो सांत आंतोनी भाव लॉरेसाक सांगता, लॉरेसा तूं सुखलाय. फाल्यां हांव सर्गाक वेताना देव म्हाका तूं कित्याक मैजे बरी जियोंक नाय म्हणलें सवाल घालिना, पूण म्हाका तो विचारता तूं कित्याक आंतोनी बरी जियोंक नाय. आज आमकां हर एकल्यांक देवान विचारचें सवाल हेंच, तूं कित्याक तुजे बरी जियोंक नाय. देव आमकां
तूं कित्या अब्राहम बरी जियोंक नाय, तूं कित्या दाविदा बरी जियोंक नाय, तूं कित्या अपोस्तल पौल बरी जियोंक नाय, पेद्रू बरी जियोंक नाय, सांत आंतोनी बरी जियोंक नाय, विसारिना. देव आमकां विचारता, तूं तुजे बरी कित्याक जियोंक नाय. आमकां हर एकल्याक, धर्मिकांक जावं दी, याजकांक जावं दी, बाप्तिस्म लागली, आमकां हर एकल्या कातोलीक क्रिस्तावांक एक कायदो आसा, सुवार्ता प्रगट करचे, देवाचे उतर प्रगट करचे, जेजू बरी खबर म्हणून सांगचे. जेजू बरी खबर म्हणून प्रगट करचे तर पयले म्हाका ताची दृढपणान हांवें तें पत्योवंक आसा. आय शूड बी कन्विन्स्ड ऑफ दॅट गुड न्यूज that Jesus is my Lord, Jesus is my Savior, Jesus loves me, and through Jesus I have salvation. तर हे सत आमकां कन्विन्स जालां तर मात्र आमकां ही सुवार्ता प्रगट करूंक साध्य जाता. खंडीत आमच्या देवासावांत आमच्या तेरसा वेळार दुसऱ्या नोवेना वेळार आमी गेल्ल्या वेळार पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार जेजू नीज जावन आमचो सोडूनदार म्हणून आमी पतयेता, आमच्या वंटान आमच्या जिबेन आमी प्रगट करता. तरी त्याच जिबेंत आमी चडयो सांगल्यार, वायट उलयल्यार, पोस्टी उतरां उलयल्यार, खबऱ्यो उलयल्यार, फोट मारल्यार, नांव पाड केल्यार हेरांचे, हेरांक पुरपुरल्यार, देव निंदा केल्यार, धर्म निंदा केल्यार, आपणाची बडाई उलयल्यार, आपणाची स्वता ओडवीक उलयल्यार, दुर्स जाल्यार हांवें प्रगट करच्या त्या सुवार्तेक बरी त्या खबरेक मोल ना, ते व्यर्थ. जर तर जेजू म्हजो सोडवणदार, हांव तसो मोग करता आनी तो मोग हांवें हेरांक दिवचे, तर आज म्हजें वोट, म्हजी जीब, म्हजें सगळें काळीज, म्हजें सगळें मन, म्हजें सगळें व्यक्तित्व नितळ जावंक आसा. भगवंत आंतोनीची जीब नितळ, निर्मळ आसली, निश्कळंक आसली, आनी तसलीच एक जीब तस देव आमकां ह्या मिसाच्या वेळार दिवं दी. बरें करूंक, बरें उलोवंक, पाठिंबो दिवंक, आनी त्या नितळ जिबेन आमी जेजू आमचो सोडवणदार, तो म्हजो मोग करता, ताका जावं हुकलाप, महिमा म्हणून गाजया. आमेन. भावार्थाच्या प्रार्थनाक आमी सकड उबे रावया. आज ह्या मिसाच्या वेळार सांत आंतोनीक मान करून देवाकरगां स्तुती दिता आसतना त्याच देवाचेर पतयोवन, ताच्या स्पिरिताचेर पतयोवन सर्व आमच्यो गरजो, आमच्या इगर्जमातेच्यो गरजो देवाक समर्पया. तुमची जबाब, बापा आमचे प्रार्थन आयक. बापा आमचे प्रार्थन आयक. पवित्र सभा सोलूनवरच्या आमच्या श्रेष्ठ गोवळ्या बाप्पा फ्रांसिसा पासून सर्व गोवळी बाप्पांक, याजकांक अधिकारान भरलेले तुझे उतार परगटूंक गरज आसली सकत कृपा आनी आदर दी म्हूण आमी मागता. सर्गीच्या बाप्पा, पवित्र स्नानान आमकां तुजी भुरगीं तुवें केल्ल्या वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. आमच्या जिणयेद्वारी तुजी शुभवार्ता प्रगट करूंक आनी तुका साक्षी जायचे आमकां तुज्या विस्नार देण्यांनी आमकां बर म्हूण आमी मागता. विविध रितीचे पिडेशिडेक वळख जावन कोश्टोंच्या आमच्या भाव भयणीक जेजूच्या पुजोवण आनी धैर्य दिवच्या उतरांचेर पातयेण्यांनी भरवसो दवरून जियोंक कृपा लाभय म्हूण मागता. तुझे दैवीक उतार प्रगट करच्या सर्व याजकांक, धर्मीक भाव भयणींक आनी उर्बेवंत लायकांक, प्रत्येक जावन सामे मिसावांत वावर करतेल्यांक तुझे कृपे देण्यांनी बर म्हूण मागता. या येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी जमो जाल्ल्या आमी आमच्या जिवितांत तुझ्या उतराक फावो ते गुमान दिशे आनी तुझ्या उतरा प्रमाणे जियोन आमच्या जिविताक सकत आनी बोळ जोडीचे कर म्हूण
कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक. सर्वेस्परा आमच्या मगाळा बापा पवित्र सभेन तुवें धर्मिकांक याजकांक सुवार्ता प्रगट करच्या व्यक्तींक दिल्ल्या खातीर तशेंच सुवार्ता प्रगट करची ती जबाबदारी तो कायदो आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमची जबाबदारी बऱ्यान पळोवंक तसो बाबार्थ आमच्या जिवितांत जियोंक जेजू बरी खबर ती बरी खबर आमच्या जिवितांत शांत समाधान सदांच हाडून दी म्हणून आमी वावुरतना आमच्या वावराचेर आमच्या मिनतीचेर आमच्या सेवेचेर तूं आशिर्वाद घाल बेसांव घाल. आमकां हर एकल्यांक आमच्या जिवितांत शांत समाधान धैर्य तूं फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. पण नंबर 135 135. म्हज्या भावां भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बाबाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आत्म्याचें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखाटक्या पयशेच्या आदाराक सगळेच मानून घे. सर पदवेदार आनी भोववर्त्या देवा तुज्या भगवंताच्या उगडासाक हो यज्ञ समर्पण तुजें तोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सर पडून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या काल तुज्या मोगान जियेवन ससनाची सुडवण जोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व दय जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. सांत आंतोनी तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूक तुजे पवी सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या बळान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Puri, puri, puri.
परोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसंपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें रावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात पावार तसो गोट परगटुया सोम्या जेजू तुझे वर आम्ही समर्पण तुझे पुण्य जीवन आम्ही परगटतो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाप्पा पीटर पाऊल आमच्या गवळी बाप्पा आणि सगळ्या या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदरो मेल्यान ते आमच्या भाऊ बहिणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तान तुझे पडजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरिये देवाचे मेळ संगती सांत जुजेती सोपती भाग्यवंत धर्मदूतां सांत आंतोनी आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनार आमेन. जेजू जावन आसा बरी खबर ही बरी खबर आमच्या जिवितांत जियोंक तशेंच प्रगट करूंक जाय जाल्ली कृपा मागून ताणें शिकयलेले मागणें आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर सुटलेल्या मुक्षितां तशी आमची पदकां बगत आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशो नत्र केल्यांक आमकां
तुझ्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. माया मोगान आमी एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटून घेवया. संसाराचे पाप काटेले आमची काकृत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकृत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सकड सुभागी. पूण तुज्या उपरांतच म्हाका भलायकी मेळटली. पुत्र
to bonoloy kalsin goda karo ragasai shekelo jivitaso ondo saloi kurusar beto diloi प्रार्थुया. सर्वोद्वेदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. भगवंत आंतोनीजीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सुद्दां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुटसुडायेन आमच्या भाव भयणीच्या गरजांक पावोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दायकन बस. आज नोवेनाचो पयलो दीस सांत आंतोनीचो बावटो उबारून ह्या मिसाचे बलिदान भेटोवन आनी सुवार्ता प्रसार ह्या विशयांत भोव अपूर्व आसा. सांत फ्रांसीस आसिसी आनी तशेंच सांत आंतोनो धार्मिकांनी कशें देवाचें उतर प्रगट केलें, आमकां कसली जबाबदारी आसा ह्या विशयांत भोव अपूर्बायन शर्मावन दिलो फादराबो फादर पाउल मेल्विन डिसोजा विजय सांत आन्ना फ्रायरेचो वडील
तुमच्या समेस्तांच्या नावानं ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी ताच्या मिसावांत देवाची आशिर्वादां मागता. आयच्या दिसा पुरुशावाच्या वेळार तुम्ही जायत्या जाणांनी तुमची वाहनां हाडून पुरुशांव सोबयला आनी ताका देखून तुमकां समेजता की वाहनां हाडिल्ल्यांक पुरुशावान भाग घेतिल्ल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत कर्तारां गावन आमकां भक्तीपणी वांटो घेवंक कुमो केल्ले आसा गायन मंडळी बाजाल फिरगेजीचे सायमान पायस ताच्या मुखेलपणाखाल ताका आनी ताच्या सगळ्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. सांत आंतोनीच्या मजतीन देवाचे आशिर्वादां तुमचेर मागता. आयचे हे मीस डिवायन वर्ड टीव्हीचेर लायव्ह प्रसार जाते आसा. ताचो मालाक स्टीफन मेंडीस ताका देव बरें करूं म्हणटा. सांत आंतोनच्या मजतीन ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाचे आशिर्वादां मागता. आनी हातूं वावुरलेले श्री विन्सेंट मास्कारेनस, स्टॅनी डिकुना, जॉस्विन, डिवायन वर्ड टीव्हीचो आनी तशेंच हांगासर सूरज आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां तावन आमच्या स्टॉलांत थंयसर तुमकां कोणाकी मीस दान दिवंक आसा जाल्यार फिरजेत या मुर्तोप दिवंक आसा जाल्यार आमी कोण म्हण एकलो पाद्रा थंयसर आसता आनी तशेंच हेर धार्मीक वस्तूय थंयसर आसतात. तुमी ते घेवन येता आनी सांगात आस वाती पेटोवंक आज आमी थंयसर इमास दवरल्या. तुमी थंयसरी वाती पेटोवं येता. फाल्यां नोव्हेनाचो दुसरो दीस आमचो आसरो चलचो दान दितल्या सर्व दानी वरवीं सहकार दितल्या आनी ताका देखून फाल्यांच्या दिसा समेस्त दानी खातीर आमी मागता. सर्व दानीच्या कुटुंबांनी बरी भलायकी शांती समाधान आसच्या खातीर फाल्यांचे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता. आज श्रीमती आयरीनकर आसता तिचो जल्म दीस. तिचे देसांव आसले मिसाक तुम्ही मीस जाल्या उपरांत तिका जल्म दिसाचे शुभाशय पाठया आनी केक विसर नाका. कित्याक म्हळ्यार तिणें पयल्यांत आलोचना केल्या काले म्हणटा केकी बदलाक तुमकां सगळ्यांक स्वीट्स दिवंक आनी ताका देखून मीस जाल्या उपरांत तुमी समेजतांनी ह्या सायडीर वेचे गोडशें आसा आनी सिनियर सिटीजन्स तुमी कांय खत करीचे म्हणना हल्ट आसा कित्याक म्हळ्यार मस्त स्वीट ना देखून हल्ट आसा सगळ्यांक काण घेया. देव बरें करूं. हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक म्हाका हांगासर आपणे दिल्ल्या तुमच्या संगाता मागोवंक एक अवकाश करून दिल्ल्या मानदीक बाब अनिल तुमकां देव बरें करूं. तशेंच संत आंतोनीची रेलिकेची परब एक यशस्वीची जावं दी आनी तुमी काणयोची ती मिनत वावर यशस्वी जावं दी म्हणलें आमच्या सर्वांचें मागणें जावन आसा. उबे रावन आशिर्वादां देवाचे आमी काण घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो सर पदवेदार देव पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे मोडकार. जेजूचे नावी अजपा केल्या संतांनी
अंतोनीच्या मजतीन जायत्या फेसावा खातीर आमी मागिल्लें आसा आनी मेळिल्ल्या उपकारांक हे परी अर्घां दितात. एक व्यक्ती कुटुंबांत समाधान मेळ्ळ्या खातीर, दोगां जाणां काम मेळ्ळ्या पासून, एक व्यक्ती पिवणे सोडिल्ल्या खातीर, एक व्यक्ती मोतीक समाधान मेळ्ळ्या पासून, तेगां जाणां भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळ्ळ्या पासून, एक व्यक्ती केजीत जीक मेळ्ळ्या पासून, एक व्यक्ती अनवारांतले राखिल्ल्या खातीर आनी 22 जाणां तांकां मेळिल्ल्या हेर उपकारां खातीर अर्घां दितात. ठेसावां हे बरी आसात. 13 जाणांनी बरी सैरीक मेळच्या खातीर मागोवंक विनंती केल्या. 6 जाणांनी वायट सवय तावन सुटका मेळच्या खातीर, 11 जाणांनी भुरग्याचे देणे फावो जावच्या खातीर, 50 आनी 4 जाणांनी बरी भलायकी मेळच्या खातीर, 32 जाणांनी बरें काम मेळच्या खातीर, दोगांनी तांचे काम कायम जावंक, 12 जाणांची कॅन्सर पिडा गुण जावंक, 1 लाख परीक्षेंत पास जावंक, 10 जाणांक शेजारा बरो संबंध आसच्या खातीर, 10 जाणांक कोर्टींतली केस इत्यार्थ जावंक आनी हेर 10 जाणांक रीण फाटी मेळच्या खातीर, 20 जाणांनी शिकोवंक बरी मोत लाभच्या खातीर मागोवंक विनंती केल्या. एकल्यान चोरी जाल्ली ताची वस्तू फाटी मेळच्या खातीर, 8 जाणांचे पयशांचे समस्या परिहार जावंक, 24 जाणांनी पिडा शिडा पयस जावंक, 11 जाणांनी घर बांदूंक आधार मेळच्या खातीर, 4 जाणांनी आमाल पिवण सोडच्या खातीर, 4 जाणांनी तांचे तक्रार इत्यार्थ जावच्या खातीर, 9 जाणांनी वेव्हार बऱ्या रितीन चलच्या खातीर, 5 जाणांनी घरांत समाधान येवच्या खातीर, 5 जाणांनी भुरग्यांक बरी बूद लाभच्या खातीर, 8 जाणांक बरो फुडार मेळच्या खातीर, दोगांक तांचो घर जागो मेळच्या खातीर, 6 जाणांक अनवरांतले राखोवंक, 12 जाणांक परीक्षेंत उंचले अंक मेळच्या खातीर, तेगांचे प्रसूतपण बऱ्या रितीन जावच्या खातीर, 4 जाणांचे काम बऱ्या तरान चलच्या खातीर, 19 जाणांक मतीक समाधान मेळोवंक, 8 जाणांक विजा मेळोवंक, 7 जाणांक कुटुंबांत शांती समाधान येवच्या खातीर, 6 जाणांक दोळ्यांची दिश्ट फाटी मेळच्या खातीर, तेगांचे घर जाग्याचे रगळे तिरसोवंक, 6 जाणांक भायर पडिल्ल्यो वस्तू फाटी मेळोवंक, 10 जाणांक सांबाळांत बढती मेळोवंक, दोगांक काजारी जोड्या मध्ये समाधान येवच्या खातीर, 10 जाणांक शिकले मतींत उरोवंक, दोगांक घर जाग्याचे RTC मेळच्या खातीर, तेगांचे ऑपरेशन आसतना पिडा गुण जावंक, 13 जाणांचे तांणी समर्थीचे कायदे बऱ्या रितीन पाळच्या खातीर, 7 जाणांक घर जागो बऱ्या मोलाक तांचो विकोन वेचच्या खातीर, दोगांक कामा कडेन समाधान मेळच्या खातीर, 5 जाणांक घराचे काम तांचे बऱ्या रितीन चलच्या खातीर, 7 जाणांचे पैण बऱ्या तरान जावच्या खातीर, 8 जाणांक चिंतिल्लें काम बऱ्या तरान चलोवंक, 12 जाणांक रीण फारीक करूंक तांक मेळच्या खातीर, दोगांक मेडिकलांत सीट मेळोवंक, 1 लाख प्रमोशन मेळोवंक, 1 लाख सुडाळ उलोवंक फावो जावंक, तेगा भुरग्यांनी तांच्या वडिलांक काल जावन चलच्या खातीर, 8 जाणांची शिरांची पिडा गुण जावंक, 17 जाणांक दुस्मानाच्या हातांतले राखोवंक, 50 आनी 7 जाणांनी तांच्या प्रत्येक केसावा खातीर मागोवंक विनंती केल्या. आमच्या आसऱ्याक मेळिल्लें तीर्प शाश्वत जावंक, आमी हाती घेतली योजना सुफळ जावंक आनी तशेंच आमची नव्यानाची कार्यक्रमां बऱ्या रितीन चलोवंक आनी रेलिकेचे फेस्त बऱ्या रितीन चलच्या खातीर दिमी घालया आनी गडीभर मौनपणी सांत आंतोनीच्या मजतीन आमच्या वैयक्तीक गरजा खातीर मागया. सांगता म्हणया, वर्त्या सांता सांत आंतोनी, तुझ्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवारां देवसार आनी सर तरांची वशाची पिडा पयस सत्ताम उडास कर. तुझ्या मारिफांत पिडेस्तां भलायकी मेळटा, उसांबळ दर्ये थंड जातात, बंदिवानाच्यो सांखळी तुटोवन पडतात, तोंटे उठोवन चलतात, कुर्डे पळयतात, केप्पे आयकतात, मने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळतात, ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्राचार नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातयेनी तुजेर दवरून तुजे उमोक आमी मागतां, इतल्या व्हडा आशेन आमी मागतां, तें सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. सांत आंतोनीक ते रावले. मरण ताच्या नांवान पळता. सांत आंतोनी मेल्ल्यांक तुवें जिवे केल्ले, आतां मरणाच्या वडीचेर आशिल्ल्या खातीर आनी पुलगत्रींतल्या आत्म्या खातीर जेजू कडेन माग. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सूख ताच्या नांवान पळता. सांत आंतोनी सर सुखींतले आमकां निवार आनी आमच्या पाप साहेबा पासून आनी पवित्र सभे पासून जेजू कडेन माग. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक.
अनवरान ताच्या नावान पळतात सांत आंतोनी पातका खातीर आमकां फावो जाल्ल्या सर अनवरांतले आमकां निवार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक देवसर ताच्या नावान पळतात सांत आंतोनी देवसर तुका खामतात ताच्या सर पासांतले आमकां निवार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक कोडे बरे जाता सांत आंतोनी आत्म्याचे आनी कुडीचे पिड्यांतले आमकां निवारण कुडी आत्म्याक भलायकी जोडून दी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक पिडेस्त बरे जाता सांत आंतोनी पिडेस्तां बरें कर आनी आत्म्यातय वा कुडीतय कस्ततल्यांक सोकासाय दी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दर्यांक तो फरमायता सांत आंतोनी आतां पयणार आशिल्ल्यांक आनी परगांवांत आशिल्ल्यांक राख आनी आमच्या वडण्याच्या उसाबाळेंतले आमकां निवार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सांकळीक तो फरमायता सांत आंतोनी बंदत आशिल्ल्या खातीर माग आनी पातकाच्या बांदपासांतले आमकां सोडय महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आंतल्यांक बेऱ्यांक पावता सांत आंतोनी सुखी आत्म्यान आनी कुडीन आमी देवाची साखरी करच्या खातीर आमच्या सर जकाम आमचे वयली निवार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिता सांत आंतोनी भायर पडुल्यो वस्तू तूं दाखोवन दिताय आमी सांडल्यो आत्म्याच्यो आनी कुडीच्यो वस्तू आमकां मेळाश्यो कर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आपाय पयस करता सांत आंतोनी कुडी आत्म्याच्या सर मोसान तूं आमकां राख महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दुकोळू तातवार निवारण व्हरता सांत आंतोनी दुर्बळांच्या आदारा आमच्या गरजांक तूं पाव दिसपट्टें काम आनी दिसपट्टो ग्रास आमकां जोडून दी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक कोणाक पावला तें सांगून दीत सांत आंतोनी तुका इतलो वर्तो केल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्घ दिता आनी जिणेंत आनी मरणांत तुजो आदार सोदता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक बाप साहेबाच्या इराद्या खातीर मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सांत आंतोनी आमा पासोत विनाती कर प्रार्थुया सर पदवेदारा आनी सदां जियोंच्या देवा भाग्यवंत आंतोनीक तुवें तुजे परजेक एक वर्तो प्रसंगदार आनी तिच्या गरजांनी बळवंत आदार जावन दिलोय क्रिस्तांव जिणेची वाट आमी समकतना ताच्या आदारान सर अनवारांतले सुटाशे आनी सर्व आमच्या पारकोवण्यांनी तुजी ससाय आमी भोगशे आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफा पान नंबर 330 330 Santa